तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजा घालधन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजा घालधन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका एकेस तुझे बगर म्हाका जियेव नाका मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका एकेस तुझे बगर म्हाका जियेव नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजा घालधन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजा घालधन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता मोजा गोळ्या मोजा इष्टा मोजा सैया मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे बिणे म्हाका रावूं नाका मोजा गोळ्या मोजा इष्टा मोजा सैया मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे बिणे म्हाका रावूं नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजा घालधन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजा घालधन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्रात्म्या समोर आमचं एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ताई मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो आम्ही घरा भितर असताना सड मेळिंगी या घर सोडणं भायर वचून सगळो दीसभर भायर भोंवून काम करणं असल्यार मेळ्ळी भायर गेल्ल्या वेळार आमी मेळ्ळी वय मू घरा भितरच असल्यार नितळ आसता वय मू त्याच भाशेन जेजू सांगात असल्यार आमी केदाळे नितळच आसता जेजूक सांडून आमी ह्या संवसारांत संवसाराच्या राट्यावळींत आमी मेतेर जाल्यार आमी मेळ्ळी जाता देखून जितली आमी जेजूच्या एकवटांत आसा ताज्या पांया तळा ताज्या मोगांत आसा ताज्या उतरांत ताज्या सेवेंत आसा तितली आमी आत्मीक रितीन नितळ उरता ताका सोडून ताका सांडून आमी जर तर पाटी संवसाराक वेता आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत ती वेगळीच मेळ्ळी जाता आनी पातकान पडटा आनी पातकान पडिल्ल्या वरवीं तुमी जाणात तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत बैल्यान मात्र न्ही मोतींत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतनांत उतरांत भोगनांत आमच्या हर एका करण्यांत आमच्या हर एका कामांत वावरांत आमी कितें जाता मेळ्ळी जाता देखून जेजूक सांडून आमी भायर वचून केल्लीं पातकां आमच्या उडासा काडी आनी त्या वरी आमी पातकांत पडल्यान देखून आमकां पळोवन दुसरीं पातकांत पडल्यान तर हेरा लागचें बक्षांनी मागी आनी म्हणी हांव पातकी सरपत रादेवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संपाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना सरपदुदा देव आमची काकळूत करून
सरमची पातकां बुक सरम कांस असनुच्या जिविताक पावो. Sumia Kamluka Sumia Kamluka Krista Kamluka Krista Kamluka Sumia Kamluka Sumya Kamluka. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रम्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रम्या ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गींच्या भोवमोगळा बाप्पा तूं पवित्र आनी भाग्यवंत जावन आसाय. त्याच सारक्याचें सुरपाचें जावन तुवें आमकां रचलाय. देखून तुका वळखून तुज्या उतरां मुखान संपूर्ण तरान आमच्या कुडीन मतीन काळजांत आत्म्यांत सदांच आमी नितळ जावन त्याच पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 35 वाक्य 1 ते 10 म्हणसर. इजाया चॅप्टर 35 1 to 10. इस्रायलाची सडवण. अरण्य आनी सुकलेली भूंय संतोष परीत जावं. पाट पडलेली भूंय उल्हासूं आनी फुलूं. सडका भशेन ती भरपूर फुलांनी फुलूं. ती उल्हासूं आनी आनंदान गितां गावं. तिका दिल्या लेबनोनाची महिमा कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप. लोक सरेस्पराची महिमा देखतलो आमच्या देवाचो प्रताप. तकलेले हात घट करा अस्कत धोंपरात थीर करा. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. सूड घेवंक तो येता पारीकपण घेवंक तो येता. तुमकां सोडोवंक तो येता. तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भाशेन तोंटे उठतले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो. कित्याक अरण्यान झरी फुटतल्यो आनी सुके करडे बुंत वळवळतले. लसतली रेंव एक तळे जातली आनी ताणिल्लें बुंत उदकाच्यो झरी जातल्यो. जंय कोल्याची दोल आसली थंय लोवे आनी चिवे उपजतले.
तांतल्यान एक राज्य रस्तो वेतलो आनी ताका पवित्र वाट म्हणटली. अशुद्ध मनशां ताचे वयल्यान वेचिनात, कित्याक सर्वेस्परस तो उगडतलो आनी मुर्खांक लेगून त्या रस्त्यार वाट चुकची ना. थंय शिव आसचे नात, रानवट मनजात ते वाटेन येवची ना, तसली खंयचीच मनजात थंय पळोवंक मेळची ना. बागार फकत सोडवून मेळिल्ली त्या रस्त्यार चलतली, कित्याक सर्वेस्परान सोडयल्यान ती परत येतली. गीतां गावन ती सियोनाक येतली. सासनीक संतोष तांच्या माथ्यार आसतलो, संतोष आनी आनंद ती भोगतली. दूख आनी रुदान पळोवन वेतली. देवाचे उतर हे देवाची वडणूक. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. रायांच्या राया आमी नावाड्या, धन्याच्या धन्या आमी वांगड्या. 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 सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. जिविता उंड्या आमी वंदिया, दैविक उजवाडा आमी हरसिया. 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 सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. स्वताच्या उतरा आमी आयकोव्या, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. सताच्या उतरा आमी ऐकूया, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. सताच्या उतरा आमी आयकोव्या, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. सताच्या उतरा आमी ऐकूया, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. जाकोबाचे पत्र अध्याय 5 वळ 7 ते 10. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 7 to 10. आता भावा भयणीनो, सोमी येता पर्यंत सोसणीक जाया. पळया, एक शेतकार कशे तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. पयलेंसो आनी अकरेसो पावस येसर
तो सोंसणीकायेन राखून रावता. तुमी तशेंच सोंसणीकाय जाय जय आनी तुमच्या काळजान धैर्य घे जय, कित्याक सोम्याचे येणे लागीं पावला. भावा भयणीनो, एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात. माणशात जाल्यार तुमची सुझडती जातली. पळया, नितीदार तुमच्या दारवट्या सरशी उबो आसा. भावा भयणीनो, सोम्याचे नांवी उलयल्ल्या प्रवाद्यांनी कश्टांत मुद्दे दाखयलेले सोंसणीकायेची देख घेया. देवाचे उतर हे. देवाची वडोवका. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ सर्वांच्या भक्तीने आता, तुझ नियमा उर्बे नाव करता. तुझे स्वरूपादे हांव ते पातेता. सोम्याचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. समथवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवास शुभ वर्तमान अवस्वर 11 वळ 2 तावन 11 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 11 and verses 2 to 11. स्नानदाता जुवावन धाडलेले दूत. थोड क्रिस्ताच्या कृत्या विशयांतली खबर बन्यांत आशिल्ल्या जुवांच्या कानांत पडली. ताणें आपल्या आशिसांक धाडन जेजू लागीं अशें विचारूंक लायलें, येवचो आसा तो तुंच वा आमी आनेकल्याची वाट पळय जय. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, फाटीं वसा आनी तुमीच आयकलां आनी पळयलां तें जुवांक सांगा. कुर्डे पळयतात, तोंटे चलतात, कोटकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता. म्हजे विशांत जासो भावार्थ दंडळना तो भागी. जुवांचे शीस पाट करून गेल्लेस जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुवां विशांत उलोवंक लागलो. तुमी कितें पळोवंक म्हणून अरण्याक गेल्ल्यात? वाऱ्याक दलसो चिवो गाय? न्ही तर कितें पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक वस्तुरां नेसलेलो मनीस गाय? नाजूक वस्तुरां नेसतात ते रावळ्यारांनी पळोवंक मेळटात. कितें तर तुमी पळोवंक गेल्ल्यात? एक प्रवादी? वय हांव तुमकां सांगता प्रवाद्या प्रास वर्त्याक. ताचे सुविशांत पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो. सतस हांव तुमकां सांगता, मनीस जावं जल्मल्ल्या मदें स्नान जाता जुवां प्रास वर्त दुसरो ना. तरी पळोवन सर्गीच्या राज्यांत कनिश्ट आसलेलो सैत ताचे प्रास वर्तो. देवाचे उतर हे. वांगडी तुका क्रिस्ता. पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो. सोम्याची वाट स्विकार करून सोम्या सरशी आयिल्ल्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, साबार जाण तुमी गल्फाक गेल्यात. गल्फान जायतीं वर्सां तुमी वावरी केला, पूण सुरू कोण गेल्लीं हांगा मालगडी कोणी आसा जाल्यार तांकां कळीत आसा पयलें कशें आसलें थंयसर. सगळ्या गल्फ राष्ट्रांनी
जावं ती दुबय या मस्कट या ओमान या कुवेट या साऊदी आनी खंयसरी एक 50 वर्सां पयलें कशें आसलें डेझर्ट म्हणटा आमी कितें म्हळ्यार मरुभुमी रेगिस्तान देखून तूं थोड्या देशांक नांव पडलां अफगानिस्तान पाकिस्तान कझाकिस्तान आनी कळ्ळें कर्गिस्तान रेगिस्तान म्हळ्यार कितें थंय खाली रेंव मात्र आशिल्ली झाडां आशिल्लीं रूख आशिल्ले की आसल्यार खंय खाजराचे रूख मात्र थंयसर आसतले आनी विविध तरेच्यो मनजाती आशिल्ल्यो की असल्यार उंटां मात्र आशिल्लीं थंय कितें म्हणजे सुकणीं आशिल्लीं की सांगा कित्याक सुकणीं नातिल्लीं ते रूख नातिल्लें रान नातिल्लें गार्डन आसतलें गी फुलां आसतलीं गी फळां आसतलीं गी पूण आतां तुमी आतां खंयच्याय घालपाक वसा सावदी वसा या दुबय वसा या ओमान या कतार आनी खंय कुवेट वसा खंय वसा रेगिस्तान आसलें कितें जालां मरुभुमी आसलें कितें जाल्या हांव गेल्लो आतां तितल्या 7 वर्सां पयलीं गेल्लो हांव दुबय ते जाल्यार तुमकां कळीत आसा हांव 10 दिसांक नातलो आनी ते जाल्यार म्हाका थंय दुबयंतल्या मिरेकल गार्डनाक वचूंक अवकाश मेळ्ळो त्या दाळा हांगा केदाळ येवचो आनी आमच्या हर एका सेवेंत आमकां आदार दिल्लो भाव नितीन ताणें म्हाका आपोवन व्हेल्लें दुबयंत एक मिरेकल गार्डन म्हूण आसा आनी थंय गेल्यार भायर येवंक तुका मन जायना फुलांनी तरातराच्या फुलांनी आनी अशें सबय लांगीत तें सगळो दीस थंय रावल्यार पावना आतां दुबय मिरेकल गार्डन आसा उरल्या जाग्यान ना आयले वार तुमी आयकले आमच्या बेंगलोरांत लालबागांत फ्लावर शो आसलो कितें आसलो आनी लोक खंय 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 जावन येता कित्याक पळोवंक पळयता आनी वेता ऑर्डर भावान सांगलां पळयतना मात इल्लो संतोश मागीर तो उरसो संतोश न्ही पण हांवें कितें सांगचें म्हळ्यार कांयच नातले जागे कितें जाल्यात कांयच नातले जागे कितें जाल्यात आतां तितले पयस वेचे नाका लागीं आमच्याच इतल्या आभाच्या काळार आमच्याच गांवांत आमी रावया आनी कशें आशिल्लें सारकी वाट आशिल्ली इस्कॉलाक आमी चलोवन वेताले इगर्जेक आमी चलोवन वेताले वय मू एक गाडी म्हणली आशिल्ली सायकल म्हणली आशिल्ले सांगा म्हज्या मायेचें काजार जाताना थाकोड येतान फेरार बैलाच्या गाडयेर तिका आपोवन हाडिल्लें खंय खंयच्या बैलाच्या गाडयेर तेन्ना रिक्षा येनात कार येनात कांय नात पण आतां आमची घरां कशीं आशिल्लीं कोलवाची हय मू नळे नासले कोलवा आसलो आनी ताका कशें कोलू वयर आसलो पोंदा मोडलांचे ताट्ट्यो आनी ताका सपोर्ट कितें चिरून वाशेगी ह्या माडयेची तडकां ह्या कितें म्हणटा तरी पळय आतां ते तुमकां पाटी वचोंक जाय की कांय नातिल्ल्या त्या काळाक वचोंक जाय की जीव कशें आशिल्लें आमची कुजनां कशीं आशिल्लीं आमच्यो रान्न्यो कश्यो आशिल्ल्यो पाटी वचोंक जाय ती लांकडां दवर न्हू उजो दवर न्हू हू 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 करून फूंक मारन दोळ्यांत दुखां काण सकाळीं सुरू केल्यार रांदप केदाळ सुरू जातलें तयार जातलें आतां फाटी वचोंक जाय त्या काळार वचोंक जाय त्या परिस्थितीक वचोंक जाय ती परिस्थिती जाय सक्कड म्हणटात नाका हे सक्कड बदललां भाव भयणी संवसार बदलला संवसारांत सगळे जागे बदलल्यात आमी खंयची खाणां न्हेसना आमचेर आमची घरां सक्कड बदललां पूण मनीस मात बदलूंक ना मनीस पयलें बरो आशिल्लो परिस्थिती परिसर तेदाळ बरो नाशिल्लो जाल्यार मनीस बरो आशिल्लो आतां परिस्थिती बदलल्या बरी जाल्या पूण मनीस व्हडलो सांगला मेळो जाला
पूण हांगा आसलें तूं आनी हांव आमी तशीं आसल्या वय एका काळार तुजें म्हजें आमचें जिवीत कितें जावन आसलें मेळ्ळें खंय तावन आयलां संवसारार तेंपण खंयसर पावलां आमचें मनशापण खंय तावन आयलां संवसारार तेंपण खंयसर पावलां आमचें मनशा वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा खंय गेला खंय गेला देव खंयसर पावलाय तो खंय गेला खंय गेला देव खंयसर पावलाय तो पहिले जाती कातीमध्ये धर्मांत असल्या विविध भावा बहिण्यामध्ये मोग कसो आसलो संबंध कसो आसलो आतां कसो आसा आतां कसो आसा पेल्याक तो मनीस वळखना फ्लॅटांनी रावतले आपल्या कुशीच्या फ्लॅटान कोण आसात म्हणलें तांकां वळखना आनी विदेशांत विल्लांनी रावतात तांच्या कुशीच्या विल्लांनी कोण आसात म्हण तांकां कळीत ना पण गांवांत कालच जाल्लें घडीत साबार जाणांनी तुमी आयकलां जावं पुरो हांगा रितीर जावन आमी घरा पावल्या मात्र तेन्ना म्हाका एक व्हिडिओ आयलो मागीर धाट्टुनी सांगलें ताणें सकाळीं पळयल्लें मात्र ताणें सारकें पळोवना ताणें येता येताना म्हाका सांगलें आनी कितें म्हळ्यार 75 वर्सांचो जयरामा म्हणलो एकलो म्हातारो ते आतां पळय ते हिंग घालून माडार सडटात नारळ काडूंक कोताय न्ही तुमकां वयर येतात ते घालून एक सुमार 60 फीट उबार म्हळ्यार तितल्या उंचायर आसलेल्या माडार सोडलो आनी माडार सोडून वयर पावल्या उपरांत ताका हार्ट एटॅक जावन थंयच मेलो तो आनी थंय सुमकाळो नासलो तो बायल बेंगलोरांत आसा भुरगीं बेंगलोरांत आसात ताजी म्हणली कुणी नात पूण त्या जाग्यार थंय आसल्यांनी शेजारच्यांनी पळोवन फायर ब्रिगेडाक फोन करन तांकां आपोवन तो आनी 3 निश्ण्यो वयल्या वयर एका वयर आनी एक वयर सोडोवन ताका कसोय देंवयलो पळया न्ही शहरांतल्या मनशाक आपल्या बगले नासलें ते वळखनात हळ्ळेंत आसतना आपलो पेलो कोण वळखतात की ना कित्याक संबंध देखून आज जायत्यांनी ह्या संवसारांत वचून ह्या शहरांक वचून आज कितें जालां बरेंपण होगडायलां काल हांवें तो दाखलो दिलो भावानी ओडल ताचो उल्लेख केलो आज व्हडल्या शहरांनी वावर करतल्यांक तांकां समाधान आसा शांती आसा पूण आमकां गांवांत जियेतल्यांक गादे कोसतेल्यांक गोरवां पोसतेल्यांक रांदय करतेल्यांक सांगा नांगी माडये तोट आनी काल नारळा तोट केळंब्या तोट म्हणटाना सकाळ तो सांज तांतू वावर करनासतना समाधान आसा की ना देखून आज पळया भाव भयणीनो आमी जितले संवसाराक वेता तितले आमी वायटान सांपडटा जितले आमी सोम्यासशी येता तितले आमी आमचें वायट सांडटा आनी बरें आदारूंक आमकां वायट उक्ती जाता जुआन बाबतीस खंय आसलो कालच्या शिकोवण्यान तुमी आयकलां खंय आसलो कित्याक अरण्यांत आसलो आनी शहरांतलो लोक ग्रेस्त लोक ताचे सशी येतालो वय मू आनी ताका कितें म्हणटालो तुमी आयल्यात म्हणजे सरशी उदकाचो स्नान घेवंक पूण तुमी जिनी बदलिनात आग्याच्या जिनी बदलची करणी करा देखून आज एका काळार आमी ह्या मेळ्यांत ह्या खोटेपणांत ह्या पथकांत आमी आसल्या पूण आज आमी नितळ जाल्या तर कशें नितळ जाल्या कशें नितळ जाल्या कोणा वरवीं नितळ जाल्या कोणा सरशी आयिल्ल्या वरवीं आमी नितळ जाल्या देखून सेंकांतार हांवें केलां एक घडी चीत दिया ऐका मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ दुनिया छोड़ कर मैं आया तेरे द्वार
दुनिया छोड़ कर मैं आया तेरे द्वार, सबको मोड़ कर मैं आया तेरे घर, सबको मोड़ कर मैं आया तेरे घर। मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ, मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ। धन दौलत छोड़ कर पाया तेरा प्यार, धन दौलत छोड़ कर पाया तेरा प्यार, रिश्ता जोड़ कर बन गया तेरा यार, रिश्ता जोड़ कर बन गया तेरा यार। मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ, मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ। पापों को माफ कर दिल मेरा प्रेम से भर, पापों को माफ कर दिल मेरा प्रेम से भर, बिना किसी का डर करूँ मैं तेरा प्यार, बिना किसी का डर करूँ मैं तेरा प्यार। मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ, मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ। माँ बाप को छोड़ कर दौड़ाया तेरे घर, माँ बाप को छोड़ कर दौड़ाया तेरे घर, करूं तेरी सेवा मुझे करो स्वीकार, करूं तेरी सेवा मुझे करो स्वीकार। मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ, मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ। जेजूस अशें आयिल्ल्या उपरांत आज म्हजें जिवीत अशें जालां, जेजूस हांवें रावल्ल्या वरी म्हजें जिवीत अशें जालां, सगळें नवें जालां। कोरिंथीकारांक पयल्या पत्रांत पयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 5:17 सगळें नवें जालां, पोरनें तें गेलां आनी सगळें नवें जालां। ऐका तशी म्हळ्यार अशें म्हळ्यार कोणीक लोक क्रिस्तांतय जियेतात, क्रिस्तांतय जियेता जाल्यार, क्रिस्तांव जावन जियेता जाल्यार न्ही, सारकें ऐका, कोण एकलो क्रिस्तांव जावन जियेता जाल्यार न्ही, कोण एकलो क्रिस्तांतय क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेता तर तो एक नवी रचना, तो जाता नवी रचना। पोरणे ते गेले ताजें तें कितें पोरणें आसा, मेळ्ळें आसा, अशुद्ध आसा, कोठेपण आसा, कितें देवाक मानवनांतलें आसा तें सक्कळ गेले गेलें आनी वेता सगळें नवें आनी जालां। सगळें नवें जाता। आज क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आसा जाल्यार तुजें जिवीत नवें जाता। अडेली भावान तो उल्लेख केलो, क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यान तें कसलोसो द्वेश म्हणलो आसनूच, मोस्सोर व्हडलो सोर, ದ್ವೇಷದಿಂದ ದೇಶ ನಾಶ, तशेंच द्वेषದಿಂದ ಎಲ್ಲ ನಾಶ। आज हांगा देवाचें उतर आयकत आसतना इल्लो तरी मोसोर आसा, इल्लो तरी द्वेश आसा, इल्लो तरी राग आसा, इल्लो तरी हांकार आसा, इल्लो तरी कितें म्हणटात वायट मेळ्ळें आसा, हांगा कितें जायचें नितळ जायचें। तुमी घर झडटात गी, दिसा कितले फावटी झडटात? आतां काल थोडे 3 फावटी झडटात, मात पुसतात गी, एकलो म्हणटा पुसता म्हणून, थोडी आपतो जाल्यारय झाडिनात। कशें आसता घर? आपतो जाल्यार तूं झाडिना जाल्यार तुजें घर कशें आसता?
पुसताय झडताय मात्र न्ही झडण बरें करून पुसताय तर तुजें घर कशें आसा आं आतां दिसाक सकाळीं तुवें झडलाय पुसलाय सगळ्यो दीस काम केलाय न्हिदोंकच्या पयलीं पोट्ट्यान झडताय आनी पुसताय कशें आसता आतां झडटात पुसतात वय मू आतां कितें आतां कोणी येता म्हणटा आतां मागणें आसा घरा मागणें दवरलां नाल्यार गरबेज बी दवरलां म्हणटा तुमी काल झडटात पुसतात मात गी गैरो मसालो काडटात वय की न्ही आनी कितें नाका जाल्लें आसलें पुराय काडटात वय की न्ही आनी कितें पिन कोणच्यान दवरलें तें पुराय काडटात वय मू मात्र न्ही आतां थोड्यांक आसा वर्साक एक पटी म्हणी घर बदलूंक जायना कितें म्हळ्यार घर तशेंच पेंट करूंक पेंट करतना घर कशें दिसता पोरनें दिसता की नवें दिसता वय मू आतां पेंट केल्या उपरांत थोडें पोरनें आसा पोरनें आतां कर्टन्स आसात कितें म्हळ्यार कर्टन्स पोरनें आसात ते पोरनें काडले नवें घाल्यार घर नवें दिसता की पोरनें दिसता कित्याक पोरनें काडलां नवें घालां कशें समजता पळय आमकां त्याच प्रमाणे कुजनात पोरणी आयदनां आसात पुराय पडोवन चटणी जावन नाक्की जावन म्हणटात न्ही गे तातूंत रांदूंक समज जायना वय मू ती काड नवी हाडटात तुमी ताका कशें आतां रांदूंक तुमकां संतोश जायना गे आतां तो स्टोव पेटोवंक ते पेटना बाबा कितें गॅस समा पेटना वय मू रांदूंक कशें आतां तो काडलो नवो हाडलो आनी चेक करतना बरो करून गॅस पेटता वेगीन घेवन जाता वेगळी जेवण जाता कशें बघता पळया न्ही गे बाबा बरें ना हें सर आमच्या दोळ्यांनी पळोवन आमकां समजता तर ह्याच प्रमाणे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आनी कितें मेळ्ळें आसा शुद्ध आसा नाका जाल्लें आसा कितें तुका तें पळय तुवें दोन घेतलां तें आसा तें काणयेन तूं जियेता जाल्यार ह्या मेळ्यापणांत अशुद्धपणांत खोट्यापणांत आव्हान तूं आमी जियेल्ल्या बरी देखून केदार तूं नवो जाताय वास्तवळ तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय आयिल्ल्या वेळार तो एक नवी रचना क्रिस्ताच्या एकवटान तूं राविल्ल्या वेळार तूं एक नवो जाताय देखून आमी म्हणटा नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला काळजान नवो जालाय मनांत केदार तूं नवो जाताय आमी वाचता फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वाचता 2:5 मनांत तूं केदार नवो जाताय तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन ना तुजें म्हजें आमचें मन जेजूचें मन जाता आमी मनांत नवी जाता कितें बरलां तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं क्रिस्त जेजूचें मन जावं आतां मनांत जेजू बरीत तूं दायळाय मोवाळाय मोग मैपास हेरांचो हुस्को मात हेरांच्या गरजेन पावचें सगळें जेजू सारकें मन तुजें जाल्यार तुका कशें बगता तूं पोरनो गी न्हू तुका जड बगता की हाडू बगता तुका दूख बगता की संतोश बगता उल्हास वय की न्ही देखून नितळ मनाची कितली बागी म्हणा वय मू माते वसवंजला वसो 5:8 कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:8 नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक आतां देवाक पळयतना कशें बगता तुमकां सांगा आतां देवाक पळयतना म्हणटा तुमच्या उज्या दोळ्यांनी देवाचें सारकें स्वरूप कालचें दिसता तुमकां आयकलां मोग पळयतना शांती पळयतना समाधान पळयतना सत तुका तूं आयकतना सताक कोणी साक्ष दितना तुका कशें बगता देव सरा पळयतना संतोश कोणाक अब्बा कोणाक अब्बा तो सैताना पळयल्लो संतोश म्हणून कोणा ते सैतानाचो स्वभाव आशिल्ल्यांक पळयतना कशें दिसता तुका रागिश्ट मनीस झगडसो मनीस गाळी येटसो मनीस ह्या काळें बुरशें उलोवचो मनीस पियोवचो मनीस बेबदो मनीस आनी सगळे वायट आदर्सो मनीस ताका पळयतना कशें संतोश बगता तुका आमी हेरांक कोटे आशिल्ल्यांक पळयतना आमकां संतोश भोगना तर आमचें तें आशिल्लें कोटेपण आमकां पळोवन आमी संतोश भोगयत गी हर एका उतरा वरवीं देखून खंय वर्सां येपुटी पुराय जाडन पुसून पुराय कितें म्हणटा तें नखेत्रांक घालून लायट घालून जिगी बिगी घालून आनी कालें हें केल्यार तें नवें जिवीत न्हय भाव भयण नवें जिवीत जेजू तें आमी वाचता उगडापणच्या बुकांत वचपा 21 वळी 1:5 ऐका उगडापणाच्या बुका वचपा 21:21-1-5 नवें जेरुसलेम तशें जाता तुजें म्हजें आमचें जिवीत ऐका तेद्वा हांवें एक नवो आकाश तुजो परिसर नवो जाता तुमकां हांगा हरियपटी आयिल्ल्या वेळार सगळें पोरणे दिसता की नवें दिसता नवें आमी कांय घालूं ना कर्टनी तेंत फॅनाय तिंत जागोय तो कदेलाय तिंत
पूण परिसर कशें तुमकां पोरणो दिसता की नवो बघता कित्याक हांवें सांगचें तुमकां नव्यो वस्तू दवरल्या वरी तो परिसर नवो जायना आमचें जिवीत नवें जाल्ल्या वेळार कुटुंबांत परिसर परिस्थिती सकट नवी नवी दिसता एकामेका उलोवचें एकामेका सांगाता मेळचें एकामेकाच्या सुखात घालून वांटेलें जावचें एकामेकाच्या गरजान पावचें तेका नवो आकाश हांवें देखलो आणि एक नवी पृथ्वी देखली नवी पृथ्वी देखून हांवें काल तो दाखलो दिलो न्ही त्या भयणीचो ती विनोदच्या मागण्याक येवन घरा वचून मागणी करूंक शिकली आनी पोर सेवेंत येवन घरा वचून घर नितळ करूंक हां हय मू हय की न्ही आणि तें तिका बरें समजलें तशें सांगाय देवा जेजूक पळयतना जेजूक आयकतना जेजूक वळखतना जेजूक आमी सत मानतना आमी जेजूक पळोवन शिकायचें वय म्हूण हय की न्ही कोणा पळोवन आमी शिकायचें मनशांक पळोवन आमकां बरें जावंक जाता गे आमी कोणाकी पळोवन आतां गांधीजीक पळोवन मदर तेरेसा पळोवन कोणी बरी जाल्ली नात पूण जेन्ना तूं जेजूक वळखताय जेजूक पळयताय जेजूक तूं तुजो करून घेताय जेन्ना जेजू जाकेवाच्या घराक गेलो कितें जालें कितें जालें सगळें वय मू देखून आमी म्हणटा तें कंतार कितें सोमी देव मोझ्या घरा आयलो सोमी देव मोझ्या घरा आयलो सोमी देव मोझ्या घरा आयलो प्रायसर गिंसो म्हजो इश्ट जालो सोमी देव मोझ्या घरा आयलो रायसर गिंसो म्हजो हांगा रोजीबाईची साक्ष तुमी आयकली 2 हप्त्या पयलीं जेन्ना आमी सकट गेले हांव तिच्या घरा मागोवंक तुजो पती तुका प्राय म्हणतो आनी तिका पिडेस्त ताका येवंक जायना मागण्याक पूण तो बसलो थंय बरी 1.5 वर बसलो आमी मागणी करचें ताणें पळयलें ताचे खातीर कुटुंबा खातीर शेजारच्या खातीर तांच्या समाधाना खातीर तांच्या सर गरजां खातीर आमी मागचें ताणें आयकलें पर रोजीबाईची साक्ष तुमी आयकली महिमा देवाक पूण तिका आनी तिच्या घरकाराक कितें भोगलें खंय सोम्याचो सेवाक तिच्या घरा आयलो म्हणटा तिका कितें भोगलें खंय तिणें म्हणलें देवूच आयल्या बरी भोगलें खंय देव येवना देवाची कितें म्हणटात काकलूत गी कुरपा गी शांती गी समाधान गी मोग गी मैपास गी उजवाड गी थंयसर आयलो न्ही तुजी कुडीक थंय तूं कितें घेवन येताय तूं कितें घेवन येताय आनीकल्या मेळोवंक येताना समाधानाची सुवार्ता प्रगट करची उर्बा जावन दी तुज्या पांयांचे एफेसकारां पयल्या पत्रां वचोन 6 आनी 15 समाधानाची समाधानाची सुवार्ता प्रगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयांचे मोचे म्हाका आतां एवढं आसा हांव ल्हान भुरगो आसतना तावन गरबेजमेंत ताका येताना पाद्र्याप ते धाडचे प्रायवंत पाद्र्याप पयस पयस इगर्जी आसताल्यो आनी एक विरगजींत एकलो येजाक आसतालो तांकां सहाय्य कोणी नातरले कित्याक ते तितले येजाक नातरले आनी प्रायवंत येजाक गरबेजमेंताक येताना पयलें तांणी भितर सरतना म्हणची उतरां कितें समाधान या घराक आनी हांगा जी येतल्यांक आतां म्हणनात आतां कितें म्हणटात तुमी सकट सोमा आसात मू पयलें उसाची उतर कितें जाणासलें समाधान या घराक आनी हांगा देखून तांकां बरयलां सांपावलां कितें बरयलां परतें मास्ती समाधानाची सुवार्ता समाधानाची सुवार्ता प्रगट करची तुमकां आसा ती उर्बास तुमकां आसा ती उर्बा तुमच्या पांयांचे मोचे जावं जेन्ना तूं नवो जाल्यार तुजे भोंवतणी सगळें नवें जाता आनी कोण तुका नवो करता आनी कशें तूं आनी हांव नवें जाता हांगा जावं पळय एका प्रत्येक ह्या परिस्थितीक ह्या प्रकृतीक आजच्या पयल्या वचपांत आमच्या मुखार दवरलां तें तुमच्या आत्मीक जिणेक तुमी सरी करा सारकी आयझाया चॅप्टर 35 वर्सेस 1 to 10 इसायाच्या बुकांत वचपा 30 आनी 5 वळी 1 to 10 वयर कितें बरयलां इस्रायलाची सडवण न्ही जाग्याची सडवण
जावं पळय उतरां आयकताना तुमकां बघता हें कोणा विशयांत बरयलां थोडी वाचताना अशें तूं वाचतात हो मंजती विशयांत आसा परत राना विशयांत आसा जाग्या विशयांत आसा न्ही हांगा इज्रायलाची सडवण ह्या परी जातली इज्रायलची परिस्थिती ह्या प्रमाणे बदलतली तुमी रेनोवेशन म्हणल्यार आयकलाय पोरणी घरां रेनोवेट करतात म्हळ्यार कितें नवीकरणां म्हणटात रेनोवेशन म्हळ्यार वय इगर्जिया नवीकरणां न्ही वस्तेगर नवीकरण हांगा तुजें आनी म्हजें आमचें आत्मीक जिवीत ह्या प्रमाणे नवें जायचें ऐका इज्रायलाचें तारण म्हळ्यार सोडवण म्हळ्यार अरण्ये आनी सुकलेली भुंय संतोश भरीत जावं म्हळ्यार एका काळार तुजें म्हजें आमचें जिवीत मन काळीस सगळीं चिंतनां उतरां भोगनां तुजो संबंद सगळ्यां कडेन कसो आसलो अरण्य जावन आसलो आस्त व्यस्त जावन आसलो शिस्त नातल्ली पूण सोम्यात आयल्या उपरांत तुज्या चिंतनांत शिस्त आसा तुज्या उलोवण्यांत शिस्त आसा तुज्या न्यासनांत शिस्त आसा तुज्या खानांत शिस्त आसा तुज्या सालींत शिस्त आसा देखून काल हांवें तें कांतार तुमी आयकलां तांचो शब्द तशे वापरल्यात पयलें नातल्ली सोम्यात आयल्या उपरांत पळया न्ही एक अरण्य आसलें कितें जाता अरण्ये आनी सुकलेली भुंय कितें जाता जावं खंय धाडसून तस बरें देखून हांवें तो दाखलो दिलो गल्फाचो एका काळार सुकलेली आसली बंजारा भुमी आसली रेगिस्तान जावन आसली मरुभुमी जावन आसली डेझर्ट जावन आसली पूण ती कितें जाता धाड संतोश बरी त्या धाडतना थंय हांव तुमकां पळयल्या संतोश आसलो गी वारें येताना ती रेंव तुज्या कितें दोळ्यांक येतली कानांत रिकतली नाकाक रिकतली आनी तोंड इल्लें उक्तें गेल्यार तोंडा भितर येतली ना गे आतां रोड कशे जाल्या मारो कशे जाल्या आनी उदक आसलें कितें सगळें दर्याचें उदक ताज पियोवच्या उदका बरी वय मू पियोवंक न्हावंक आनी सगळ्या घराक कशें जाय तशें वापर आमच्या गांवांत आसल्या बरें थंय बांयो आसात गे न्हंयो आसात गे पळय बदलावन पळया म्हणजे आतां ते काल एक धाकलो मात्र तशी आसली तुजी परिस्थिती म्हजी परिस्थिती आमची परिस्थिती एका काळार आमच्या पातकां वरवीं कोठेपणा वरवीं अशुद्धपणा वरवीं मेळ्या वरवीं कितें जाताली आज कशी आसा संतोश बरीत संतोशान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या संतोशान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या गीतां गायता तुका दिता सूट उठ्ठान मागता करपा जोडटा तुका नावाडटा स्वागत करता गायता तुका वंदेता उपकार मागता करपा जोडटा तुका फळांनी संतोशान येतात वय मू पयलीं आमी येताना पयलीं इकजी वसाजे तर कशें येतालें सांगा ती केवडाच खराब ये नाका काय दो वसान नाटल्यार तांणी बरोवन गेला पाताक आतां हांगा येनाटल्या पाताक म्हूण तुमी येतात गी ह्या संतोशान येतात किर्तन 100 म्हळ्यार 100 आनी वळ 4 कितें म्हणटा 3 आनी 4 कशें आमी भितर येता पळय साम 100 आनी वसपो अर्घां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा आतां भितर सरतना आमी अर्दें घेवन अर्दें मन अर्दें काळीज अर्दें जिवीत घेवन येता आमी अर्घां दिवंक येता ताच्या मंदिरांत भितर सरतना अर्घां दिवन मंदिरांत भितर सरून तुका वंदिता गितां गायनांनी आमी अर्सिता मंदिरांत भितर सरून तुका वंदिता गितां गायनांनी तुका हांगा भितर आयिल्ल्या बरी आतां तुमच्या फिरगजान तशें त्यात मनोभावान त्यात उत्सवान त्याच कितें म्हणटात संतोशान उर्बेन उमेदीन तुमी येतात गी केदाळ ते भितर वचून भायर येता भायर पडटा म्हणून येतात हांगा फरक पळया बाबा न्हू हांगा म्हजें सांगता ना हांव काली हांगा 2 वरां मात तुमचें सांगता वय वय मू मागीर हांव तुमचें सांगता पूण आमी सकाळ सांज पर्यंत कोणा सांगता
ताजो कसलो परिणाम आनी कसले एक आमची जिणी बदलता पळय मुखार का संतोष बरी जावं उल्हास बरी जावं पाड पडलेली भुंय उल्हासू आनी फुलो आज आमी उल्हास बरीत आसा एका काळार आमी पाड पडुल्ल्या आमचे पाड जिविताद्वारी वय मग नांगी पाड पडो नांगी पडोले भावान थोडे दाखले दिले न्ही इतले मती भ्रश्ट जाल्यात तांकां जालें सिरियलां पळोवन खंय आनी जालें फिल्मां पळोवन खंय आनी जालें मॅचां पळोवन खंय निजायकी आमकां कितें मेळ्ळां तांकां कोरोडांनी मेळ्ळा तुका आनी म्हाका आमकां खाली मेळ्ळा तो वेळ आमी मागण्या करची येतो आनी देवाचे उतर वाचून इल्ली जानवाय जोडी येतो आमी वगडायलां तांणी जोडलां देखून आमची टीव्ही आतां 2 वर्सां जावन बंद हांगा टीव्ही ना म्हज्या रुमांत म्हज्या तो टीव्ही आसा पूण ती हांव खाली जे खातीर मात वापरता सगळं कंतारां आनी खाली शिकोवन घालून घालून सगळो दीसभर कन्नडांत या हिंदींत या कोंकणींत ती पुराय गितां गावून आयकून आसा ते सिरियलांनी येना तूं कितें म्हळ्यार खाली तूं मात्र हांवें केबल घालूं ना देखून तो आज ती आयकून पळया न्ही एका हप्त्या भितर 8 हिंदी कंतारां तयार जाल्यात तेंच हांवें सिरियलां पळयलीं जाल्यार तुमकां अशें आयकूंक मेळटे पळय न्ही भाव म्हण कितलो सत आसा वडोल भावान सांगिल्लें आतां तो ओ वय एपटी पळयल्यान कितें जाता एपटी गेल्ल्यान कितें जाता एपटी केल्ल्यान कितें जाता कांय जायना तो वेळ तुवें वाडलाय तितलेंच त्याच वेळार तुवें मागण्यांत करशिल्लो जाल्यार त्याच वेळार तुवें देवाचें उतर वाचलें जाल्यार त्याच वेळार तुवें इल्ली कांतार आयकल्लें जाल्यार तुका कितें भोगतो उल्हास भोगतो संतोष भोगतो आनी तो उल्हास एका घडयेक गी तुजे थंय भोगतो मात न्ही उरता आमी विनवणे कडसून मागून आयिल्ल्या उपरांत आमकां मेळचो उल्हास तक्षण मायाक गी उरता एका भावाची साक्ष आयकल्ली ताका आमी मागलो उपकार मेळ्ळो तो आयकतना तो उडास आमकां आमच्या मतींत उरता आनी आमकां संतोश हाडटा आनीक उर्बेन मागोवंक आमकां वाट उक्ती जाता देखून तुमचें कितें भरपूर भुंय उल्हासूं आनी फुलूं साळका भाशेन ती भरपूर फुलांनी फुलूं साळाक म्हळ्यार कितें ताव रे लोटस आनी ते साळाक खंय तावन भायर येता पुरा केद आसा मेळ्ळें आसा वय मू जाल्यार थंय त्या केदांत तर रावन फुलता गी केदां तावन वयर येता त्या पानां तावनी वयर येता तो देंट मुस्त वयर येता आनी कशें फुलता इल्लेशें फुलता फुल्ल फुलता वय मू फुलोवन सकाळीं पळोवन 10 वरां भितर पावता नांगी कितलेंच उरता एक साळाक त्या भाशेन तुमचें कितें म्हणटा तें जिवीत फुलोवं ती उल्हासूं आनी आनंदान गितां गावं न्ही पळय न्ही आनंद ना जाल्यार गितां गायन करूंक जायना बाबा उल्हास ना जाल्यार तुजें थंय गितां गावूंक जाताय नाचोवंक जाताय ताळयो पेटोवंक जाताय तें जाल्यार कळटा आमकां हांगा तावन आमी चलोवन व्हरतना वो ताळयो पेटना कित्याक हाजें तें उल्हास ना आनंद ना जेवता आनंद ब्रँड शीत पूण ना आनंद वेता उल्हासाक उल्हास बाराक ना उल्हास पण तुजें ती उल्हास आसतना आपशेंत म्हणजे कांतारां हांव कित्याक तशें घडटा म्हळ्यार तो उल्हास आसा संतोश आसा देखून ती पुरा कांतारां तशीं तुमकां आतां कन्नड कांतारां तुमी आयकलां न्ही कुनीरी कुनीरी ताळ आकी कुनीरी नलीरी नलीरी ಒಂದಾಗಿ ನಲಿರಿ ಕುನೀರಿ ಕುನೀರಿ ತಾಳ ಹಾಕಿ ಕುನೀರಿ ನಲಿರಿ ನಲಿರಿ ಒಂದಾಗಿ ನಲಿ बेश्टें आपशें तें आमचें रेजल रेडी जालां हांगा मुखार येवन नाचोवंक पळय न्ही अशें उल्हासान संतोशान आमी गायतना आमकां उल्हास वाडटा सडटा गी ना तुमी बेजार भोगतात गे खंत भोगता गे सगळें विसराता आमी जेच्या पांया तळ वो संतोश वो मोग वो मैपास ही शांती हें समाधान आनी कितें तुमकां बसयलां तिका दिल्या लेबानोनाची महिमा कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप म्हळ्यार तूं जिवीत तुजें फुल्ली बदलतना सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत वो प्रताप प्रताप म्हळ्यार समजता तुमकां प्रताप म्हळ्यार स्प्लेंडर म्हणटा आमी इंग्लिशान म्हळ्यार ग्लोरी म्हणटा आमी सगळ्यो भोंवतणी एका घडयेक न्ही आतां तें पळय क्रिस्मसा वेळार घालां पळय ते एका घडयेक एका हप्त्याक मागीर कान उडयता वय मू तें केदाळा पर जळटा राती मात्र दिसा कांय दिसना ते वय मू दिसा खाली कोयरत दिसता वय की न्ही पूण वो प्रताप वो परजळ दिसाकी आसा रातीकी आसा तूं न्हिदोन आसता न्ही
ओ प्रताप ओ परजळ आनी देखून सांगलां लेबनोनाची महिमा कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप आनी अशें आसतना तूं सोरेस्परची महिमा गायताय कोणें दिलां तुका हें पुराय हें खंयसर मेळटा संवसारांत मेळटा गे शांती दिता कोण संतोष दिता कोण म्हाका दिला सोम्यान न्ही खंयच्या जेवणाने खंयच्या कोणाच्या हें कितें म्हणटा तो पदवेने अधिकारान ना तुमचो संतोष एका घडयेचो न्ही तुमचो प्रताप एका घडयेचो न्ही ती महिमा एका घडयेची न्ही सदांच तुमचे सवय आनी लोक सर्वेस्पराची महिमा देखतलो तुझे थंय तुका उल्हास बरीत पळोवन आज सकाळीं आमी आमच्या मागण्या जाल्या म्हळ्यार तिका मागण्या पयलें केलें मागीर म्हाका एक सुमार 10-15 मिनटांचो वेळ आसलो तिका भायर गेलो म्हणटा तो आमचो केदाळ येता तुमी पळयता बायकार येता आदले फावटी म्हाका म्हजे कडेन झगडून गेल्लो हांव गेलो ताजेर उलोवन ताजे मदें ताजे बायक हांगा चलनातलें सकला वयर लोटून व्हरतालो मागीर आयलो हांव सांगलें कितें जालें काल जालें पळोवंक उलोवंक मागीर जाल्यार आमी येता लोटून स्टार्ट करया म्हणून मागीर कालें तो पेट्रोल प्लग आनी ऑफ दवरला हय तशें बरें करून उलयलें पूण आज म्हाका मेळ्ळो अशें म्हणालो फादर अशें आमचें इलेक्शन आसा वेग्गी अशें इलेक्शन आसा वय पूण अशें रोड आनी असो आसा तसो आसा ना वेग्गी हांव करून सोडटा करून दिता म्हणालो बरी खबर वय तुमचो सहकार जाय आमकां आमचो सहकार आसा पळयता न्ही हांगा कशें आसा सगळें परिसर आमच्या लोकांनी कशें दवरलां हांगा येतेल्यांक वेतेल्यांक काय अडकळ आसा की ना ते आतां आमचे वरी करूं जाता तुमी पंचायताचें करीजे न्ही ना आतां तें अनुदान आयलां आमी करता हांव म्हणा ताणें तुमकां संतोशाची खबर ना जाल्यार तुमी म्हणटात ह्या पाद्र्या बाकी हांगा येयल्लें सोमा करूंक जायना गी आमची तकली सोमा करता आमच्या सगळ्यांची तकली सोमा करता वो एक रोड सोमा करूंक जायना कितल्या जाणांनी म्हाका पुरपुरलां कोणाक गोत ना म्हूण तूं म्हणटाय पुरपुरली वो घेता आसात पळय न्ही गी तें पळय आमकां समजता पूण तुज्या आमच्या जिवितांत सरळ म्हळ्यार सरळ जिवन समतट्ट पलकी आसली बरतेली दोंगर आसले समतट्ट जेजू तें जिवीत समतट्ट लेवेल सीदा ना ओंकू घालें अंकू डोंकू सीदा हें जातलें तुजें जिवीत आनी कितें जातलें तकलेले हात घट करा अस्क तोंपरां थीर करा पळया न्ही गी सम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत मोगांत आयल्या आमकां तकावट मेळ्ळी आसा पुरासन मेळ्ळी आसा पोरू आमी अशीं 5 जाणां आसलीं हांगा कोणी तकल्या बरी म्हाका दिसना अशें घरा तशें काम करची ना तें भग्गोन झाडून पुसून गोश्टून बाबा थोड्यांनी कांय चिंतलां कोणा अशें ताका घरा काम केल्यार कितें जाता पुरपुरल्यान जावं की पुरो न्ही हांगा सोम्याच्या मोगान करचें न्ही पादुजेरीच्या मोगान ना तकावट तुमी तकची नात तकलेले हात घट करा तुमचे तकलेले हात घट जातले अस्क तोंपरां थीर करा आनी वय न्ही गी आतां पळयत इवनच्या मागण्यान तो पळयता हांगाय पळयता आराधना वेळार कितलीं जाणां दिंबेर आसात ना कार्पेट हांगा ना हांगा कितें म्हणजे निलार म्हणटा आमी निलार म्हळ्यार समजा इगर्जांनी तिके निलार घाल्यात आनी ताका कितें स्पॉन्ज आनी घालून बरें करून तुमकां वयर हात दवरचे बरें आसा आनी तुमची दंपरां दुकानांतले बरी आसा वय मू जाल्यार हांगा खाली धरनीर ते साबार जाणां तुमी हात उबारून सगळो वेळ हें कशें साद ते विनवणे वेळार आमी काकलूत मागतना दिंबेर आसा आराधन करतना दिंबेर आसा मात न्ही थोडी सुरू जावन लास्ट सारी दिंबेर आसात कशें साद तकलेले हात कोणी घट केल्यात दुखची धोंपरां कोणी घट केल्यात कोण करता तो आयलो म्हणटाना आमकां पुरासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना तत्म करपा देता सेवा करतना पुरासान बोगाना पवित्रत्म करपा पळय न्ही ना पुरासान ना ताका वाट पिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा ना भे पोरंगा आमी नितळ करतना 2 जाण येयले हिंदू भाव एकलो मालगोड एकलो तरनाट ते गेले आमच्या काम करता करतना म्हज्या मुखल्यान तो सोलोन गेले मागीर ते तांचे 2 जाग्यात हांगात लगीनच एक 10 सेन्स आनी एक 7 सेन्स गेले मागीर पाटी येताना जॉनान तांकां म्हजेच शापून हाडले आनी सांगता बसून ते आमच्या पंचारुकाच्या
पेंटाळ्याचेर बसून उलयतना पयले पटी मेळचें तांकां. बसले उलयले अशें अशें आमचे 2 प्लॉट आहात फादर सुरू तुकान गेल्ले तशें अशें हांगा येतलें कोणाक जाय जाल्यार तुमी तिगे सांगा म्हणून. मागीर म्हाका दाखय म्हळें. हांव गेलो पळोवंक गेलो हांगाच लागीं तशें. कित्याक म्हळ्यार थोडीं म्हाका इसार नायिल्ली हाजे पयले आसात गी म्हणून. तांकां गरज पडटा जाल्यार सांगून कितें आसा. हांकांय बऱ्या पडटा तांकांय बऱ्या पडटा. हांव कांय एजंट न्ही हांव कांय ब्रोकर न्ही. कोणी आसा जाल्यार तुजो नंबर दिता तो नंबर काडून दवरलो हांवें. पळय हांकां म्हजी वळख ना तांची म्हाका वळख ना. पण ह्या जाग्यार कशें पळया न्ही गी पयलें जाल्यार कोण हाडे तांकां आमचे कडेन उलोवंक आमकां तांचे कडेन उलोवंक आमकां म्हाका धैर्य नासतलें. पण आतां तशें न्ही कोणीय आयल्यार परके आयल्यार म्हाका कांय भिरांत ना कोणा कडेन उलोवंक. कित्याक धैर्य दिता कोण म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका. हांव कितें सांगूं सोदतालो म्हळ्यार त्या जाग्यार पुराय तण कांटी आनी भरल्या आनी ते उबे केल्ले हें आसात न्ही काय म्हणटात गडी पातोर ते दिसनात. एकदां केलो ताणें म्हाका आनी एक त्या जाग्याची लायन म्हणालो हांगा आसा म्हणालो आनी ती पुरा कांटी आसा खंय आसा म्हणून हांव पुरा कांटी म्हज्या पांयांनी शिंतुशी करता. ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಡಿ ಫಾದರ್ ಅದರಲ್ಲಿ ಹಾವು ಇರಬಹುದು. ಹಾವು ನಮ್ಮ ಕಾಲ ಕಿಂದ ಕೆಳಗೆ म्हणून सांगलें. तांकां अजाप म्हळ्यार हें कालें मागीर तिका मुखार येताना वो दो पेटो हांगा एक फाटल्यान एक दो पेटो आसा भारी हें तो काले म्हणटात कुंका कोलो. हांव न्ही हांव मुखार नासलो तो तरणाटो मुखार आसलो हांव मदें आसलो आनी म्हातारो फाटल्यान आसलो. वो दो पेटो धांवन आयलो गेटी भायर धांवन आयलो म्हणटा वो म्हातारो भियेलो. हांवें सांगलें हाजेर ईर दुंब पळयलें आनी पिरावून तुवें म्हळें ताका इल्लें अरे वो म्हाका धैर्य दिता मालगड्यान आमकां धैर्य दिजें वय मू वय की न्ही. आतां म्हजें धैर्य कोणाचेर म्हाका धैर्य दिलां कोणें. पयलें जाल्यार हांवूय धांवतो आसलो तुमी फाटल्यान रावा साहेब धरल्या तुमचे पांय धरून न्ही म्हजे पांय वय मू हांव मुखार येतो आसलो. पूण आतां म्हाका धैर्य दिला म्हजो जेजू म्हाका धैर्य दिता मात्र न्ही. ताणें सांगलां सर्पाचेर तरुण सिंहाचेर आयकून येता तुमी मस्ती दिल्या तुमच्या पांय तळ मस्ती दिल्या मागीर देवाची उतर दिल्या पुरोगी सत म्हणचे की नाका. देखीक कोणा कडेन उलोवंक भिरांत ना खंय वचोंक भिरांत ना. कित्याक भिवखऱ्यांक कितें सांगलां पिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा भिवखऱ्या काळजाच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव सूट घेवंक तो येता. पळया न्ही कित्याक धैर्य सैतान तुका बेश्टयता देव तुका धैर्य दिता. देवाचे सकत श्रेश्ठ की सैतानाचे सकत आमी कोणाच्या हातांत आसा. हें उतार भाव म्हयनो न्हू देखून आमी धैर्यादीक जायचे. काल ती साक्ष आयकली म्हण तुमी भाव माथ्यासाची धैर्यान ताणें कितें सांगलें कशें उतार काडलें ताणें ताच्या घरा आयले ह्या जाका कशें उतार काडलें परतून तो आनी कितें सांगता तो कितें म्हणालो ना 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 म्हाका आयकूंक वेळ ना म्हाका. कशें सुकोवन काडून गेलें. कशें सत उलोवंक धैर्य मेळ्ळें ताका. कशें सत उलोवंक धैर्य मेळ्ळें जेजू पिलाता कडेन वय मू. सुटका म्हळ्यार ती धैर्य म्हळ्यार अहंकार उलोवचो न्ही सताक साक्ष जेजूक साक्ष. देखून जेजू तुज्या सवय आसा आनी तुजें चेकोट तुका धैर्य कोणी येवन दीत केदां व्हडलें येवन दीत मिनिस्टर जालें येवन दीत. ना आतां सो हांव पळया दिसाक 10 फावटी तूं काली भायल्यान मात नितळ भितर पोराय कोदोळ तो आयल्यार म्हाका भिरांत ना. ताका भिरांत आसूं बरो खंय हांगा लिपोवन रावल्यात की कोणी म्हणून आमकां भिरांत ना. धैर्यादीक कितें भिवकऱ्या काळजाच्यांक धैर्य घेया भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव सूट घेवंक तो येता फारीक फोन घेवंक तो येता तुमकां सोडूंक तो येता. सुटका जेजू तें सुटका देखून ताका नांव दिलां सोमी. सोमी म्हजो सोडवंदा सदांच म्हजो भुजवंदा रगता आमकां हरी एक दिसा देवन ताजो आदार. सोमी म्हजो सोडवंदा सदांच म्हजो भुजवंदा रगता आमकां हरी एक दिसा. सोमी सोडवंदार सोडयता सर ताच्या बांदपा सावन बंदड येता ना कितें बेरांत येता कावजीन येता आकांत येता
सर तिच्या मोरणांतावन पदकाच्या वस्यांतावन वडण्यांतावन ताळण्यांतावन आशेतावन तो सोडयता. ताजे एकवटांत आयल्या उपरांत तुका यो पुरो आशा वडण्यो तुका आसच्यो नात. खरेंच तुजें एकवटांत आसा जाल्यार खंडीत. ते कितें आमी वाचता न्ही किर्तन 4 आनी 7 दिसता. दानी आनी दाकांसरो भरपूर आसतना जावच्या संतोशा प्रास चड संतोश. कशें बरें येयलां पळया दाविद्रायन किर्तन 4 आनी 7 भोश ऐका. दानी आनी दाकासोरो भरपूर आसतना दानी आनी दाकांसरो भरपूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोशा प्रास अदीक संतोष तुवें म्हज्या काळजान भरलाय. खाऊन न्ही दानी खाऊन न्ही दाकांसरो पिवून न्ही ताजे प्रसर संतोष तुवें म्हज्या काळजान भरलाय. जेवी जेगी काळजान संतोष आसा जाल्यार उल्हास आसा जाल्यार जेवंक जाय गी. हांवें जायते दिसता सांगलां साबार जर म्हाका सगळ्यो जेवण जाल्यार भुकूच लागना. कित्याक म्हळ्यार हांव न्हेना. काल हांवें सांगचें 8 वरार ब्रेकफास्ट करी जे म्हळ्यार ते करचें. हांवें 1 वरार जेवी जे म्हळ्यार ते जेवचें. सांजे तशें 8 वरार जेवी जे म्हळ्यार हांव जेवता. भूक म्हणलें लागना. पयलें तशें न्ही वेळ जाता न्हू निजाय केव्हा सांगता तुमकां ना. पूण काल एकली आमची ती वती आमची सरोजिनी बाय ती म्हणाली निकल टायम टू टायम घाते 8 ಗಂಟೆಗೆ 1 ಗಂಟೆಗೆ ಬಕ್ಕ ರಾತ್ರಿ 8 ಗಂಟೆಗೆ ಕರೆಕ್ಟ್ ಟೈಮ್ಗೆ ನಿಕ್ಕಲು ಅನಸ್ ಮಲ್ಪರತ್ತ म्हणून हांवें एकलां काल म्हणटा शिस्त म्हळ्यार शिस्त म्हणटा ना तुका ती बूक न्ही तुका ही बूक कशी बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग तुझ्या त्या मोगांक म्हाका तूं वाग तुझ्या त्या मोगांक म्हाका तूं वाग जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तशें तुज्या मोगाक सोम्या. आनी कितें तेन्ना कुर्ड्यांचे दोळे उगडतले. आतां ही कुडीचे दोळे आमकां दिश्ट आसा वय मो. एका काळार आमी कुर्डे जावन आसला खंयच्या रितीन आत्मीक कुर्डे. पूण आज आमकां आत्मीक दिश्ट मेळ्ळ्या की ना. स्वता उगडापे जाल्यार गी ना गुटू उगडापे जाल्यात ना मिस्तर उगडापे जाल्यात ना सर्गीचे राज म्हळ्यार कितें वय मो देव कोण जेजू कोण पवित्र आत्मा कोण वय गी जायत्यो संगती आमकां उगडापे जाल्यात गी ना. आमचे दोळे उक्ते जाल्यात कुर्ड्यांचे दोळे उक्ते जातले बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. पयलीं आमकां देवाची उतरां आयकूंक हें आहली गी ही कितें म्हणटा ती रूस आशिल्ली गी आशा आशिल्ली गी. आतां कान उक्ते जाल्यात की ना कशे उक्ते जाल्यात पळय कशे दोनी कानांनी आयकता आनी 2 आसल्यार ते त्या कानांनी आयकता आसले आमी न्ही गी आनी इल्लो भितर वचूं न्ही म्हणून कान उक्ते जातात. तेन्ना मेरवा भशेन तोंटे उठतले. आनी पळय न्ही गी आदल्या पयलें सांगलां खरेंच देवाची उतर तुवें स्विकार केला तर उर्बेन उमेदीन मेरुवा बरी. मेरू म्हळ्यार कितें मेरू मेरू जिंके चितळ चितळ मेरुवा बरी. मेरवा तेन्ना मेरवा भशेन तोंटे उठतले. चितलांनी उठचें पळयलां तुमी पुड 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 गी हांगा घालता राड आसा नाल्यार तुमी पळयता आसल्यात चितळ कशें उठता म्हणून. कांगरू कशें उठता म्हणल्यार तुमकां कोत्ता चितला बरी तुमी मेरवा भशेन तुमी उठता आसल्यात उठतात. आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो. सांगता हांव तुमकां पयलें तुमकां मागणें करूंक कळटलें गे. आतां टायम पावना. आतां विनोणेच्या मागण्या वेळार सगळ्यांकी उसारूंक टायम मेळना. पयलीं आमी मोने आसले हांव आतां क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत क्रिस्ताच्या मोगांत आमी आयिल्ल्या उपरांत क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी जियेत आसतना मोन्यांचे तोंडां उक्ती जातले म्हळ्यार अर्थ वो. आमी गायतले हांव आमी मागतले हांव आमी हेरांक सांगतले हांव आमी वाचतले हांव. आतां हर एकाक पळय न्ही गी उरपा पळय वाचूंक की उरपा हांगा वाचूंक की उरपा मागणें करूंक की उरपा गायन करूंक की उरपा साक्ष दिवंक की उरपा. कोणाक सगळ्यांक न्ही कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात हे सकड हाका म्हणटात बायले कितें म्हणटात बायले गुर्तू साक्स जे कितें आमी आयकलां ते आमचे भितर वचून हें सत आमी मानून घेतलां वो कितें म्हणटात परिणाम आनी प्रतिफळ.
आमचे ते आमी बघता आनी कित्याक अरण्यान जरी फुटतल्यो. अरण्य म्हणल्यार बरी आतां जरी फुटतात, मोगाच्यो जरी, कुरपेच्यो जरी, शांतीच्यो जरी, जनव्याच्यो जरी, वय की न्ही. बेश्टेन तुमी पळयता ह्या भावांक तुमी आयकतात तांचे जरी वळना ते. जनव्याचे जर वळना, कुरपेचे जर वळना, मोगाचे जर वळना, काकुलतीचे जर वळना. ह्यो जरी, ह्यो जरी देण्याच्यो जरी, विविध देणी देखून विविध तरेची सेवा हांगा तरेकल्याक अवकाश आसा. देखून परच्या एका हप्त्यांत हांव उलो दिला, कोणी वाजंत्र केलची आसा जाल्यार येया, अवकाश आसा. खंयची तुमची देणी आसा सोम्याच्या मना खातीर, महिमे खातीर गळशेत सांगा, अवकाश करून दिता. तुमचे कडेन तें देणे आसा जाल्यार, म्हणजे त्या देण्याने तुका देवान भरलां जाल्यार, नेटयलां जाल्यार तें देणे पूर्ण दवरनाकात. खंयचें तें देणे आसा. आनी सुके करडे भुंयत वाळवळटले. वय पयलीं आमचें पुरें सुकुल्लें पुराय पळयतानी सुकुल्ल्या करडे बरी आशिल्ले, पूण आतां जिवाळ जाल्या. कितें वाळवळतात, तळी वाळटात, न्हंयो वाळटात. वय मग कसल्यो न्हंयो? काल आयकलां, सुखाच्यो, शांतीच्यो, संतोशाच्यो, उल्हासाच्यो न्हंयो वाळटल्यो. लासतली रेंव एक तळें जातली. पयलीं बरें न्ही, पयलीं आमचे वांडो नातल्यो, आतां वांडो आसल्यार आमकां कळना न्ही. पूण तसले जागे आसल्यार आमच्या घरांत आमी इगर्जे घेता ते मुरो, मुरो तांबडे फातर पळयला तुमी, तो मुरो. आनी मुऱ्यार ते एकाच नमनेची ती खांटीची खांटे वता तुमकां. ती काली कार्पेटा बरी सोडून आसताले त्या मुऱ्यार, आनी ताका एकदम कांटे आसताले. आमकां खंय वांडो आसात, आमी ते कांटे सुकोवन सुकोवन खंय पळय ते नातेल्या कडेन उदकान घालून अशें चलतले. पण हांगा आतां खंय वताक चलतना तुमी थोडे फावटी तापल्या हाका पळयलां तुमी पांय दवरून जाता ते, वय मग. पण तसली परिस्थिती आसली ती बदलतली. कशें जातलें? तापलेल्या रेवेक एक तळें जातलें, तळें जातलें, उदकाची स्वाद जातली. आनी तानेल्ले भुंयत उदकाच्यो जरी जातल्यो. वय उदकाच्यो जरी म्हणटा न्ही. आतां ह्या जाग्यार तुमी पळयात, 3 आमकां इथे बोरवेलां आसात. 3 बोरवेलांत बऱ्यांतलें बरें उदक आसा. आमी उक्ती बांय कोंडल्या तातूंय बरें उदक आसा, 4 जरी. पूण हेणे उरल्या जाग्यार खंयसर उदक ना. समजता तुमकां? हांगा आशिर्वाद पडला देवाच्या परजेक, इस्रायल परजेक. पळय कडपातान उदक दिल्ल्या बरी, ह्या जाग्यार उदक देवान धाराळ मापान दिला. आतां तें उदक कितें म्हणलें तुमकां समजलें. आतां हें उदक तसलें न्ही. हें उदक सडवंदाराच्या झुरिता दोसान तुमी उदक वोडतेल्या. सडवंदाराच्या झुरिता संतोसान तुमी उदक. तें उदक जेजून म्हळां न्ही, जोच्या वांजेलांत आनी अवस्वर 7 आनी वळू 30 आनी 8. म्हाका सतमंतल्याच्या काळजांतान वळटल्यो कसल्यो जरी. ऐका जॉन 7:38. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता, कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत. आतां ताका सत मानचें म्हळ्यार ताज्या एकवटांत आसचें, ताज्या मोगांत आसचें, ताज्या सांगाता ताज्या पवित्रपणांत भगवंतपणांत आमी आसचें. आनी ताका कितें जाता? ताच्या काळजांत, ताच्या काळजांत वालत्या उदकाच्यो जरी वालच्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. जितलो तुमचे एकवटांत आसाय तितल्यो जरी उमाळटल्यो. तरातराच्यो जरी. दोंबरो थोडी एक मोठी जर. आतां बांयतल्यो जरी पळयल्या तुमी एकसारक्यो आसतात की थोडी मोठी, थोडी बारीक, थोडी इल्ली सांगा. तशेंच सोम्याच्या एकवटांत आसतना खंयची देवाचे उतार दिवची मोठी जर आसूं पुरो, गायन करची आनी एक मोठी जर आसूं पुरो, आनी काय म्हणटात संगीताची आनी एक बारीक जर आसूं पुरो. म्हणजे ताका मोठी जर दिल्या, कोणाक? दिलसानाक संगीताची मोठी जर दिल्या. म्हाका काही बारीक इल्लो काय म्हणटात न्ही, निसर न्ही. देवाची उतार दिवची मोठी जर जावं पुरो भावांक दिल्या, वय मग सगळ्यांक दिवना. आनी थोड्यांक इल्लीची पाजर म्हणटात, वय मग पाजारता मात्र खंय एक उबे रावन एक 5 मिनटां. समजता तुमकां? समजत आहे? तरातरेच्यो जरी, तरातरेची देणी. उतार दिवंगी, गायन करूंगी, संगीत कळोंगी, या साक्ष दिवंगी, या उबे रावन विनवणी करूंगी, या दुसरी सेवा करूंगी. उमाळटलो ताका सत मानतल्याच्या काळजांत.
देखून आज तुम्ही आनी थोडी सभार काळता तुम्ही आयकोन आसात आनी सोम्याच्या एक वटान नान जाल्यार आतां सारकें समजून घेया. आसा जाल्यार हें एक ना एक जर तुमच्या तन वळायचे, खंयच्या सेवेंत ती जर वळायचे. काही नाल्यार एक वॉलेंटियर जावन, काही नाल्यार खंयचे म्हणटा तो एक असिस्टंट जावन, खंयच्या ल्हानच्या कामांत, काही नाल्यार एक झाडू कान घेवन झाडूंक, एक मोपकान घेवन पुसूंक. सोम्याच्या मोगा खातीर दावीद म्हणटा न्ही, सोम्याच्या घरांत काडचो एक दीस रावळ्यारांत काडचे 1000. आनी ताज्या भितर येवंक म्हाका फावो न्ही जाल्यार ताज्या उंबरार रावंक फावो जाल्यार ते म्हजे भाग म्हणटा पळय तशें. आनी जंय कोल्यांची तोल आसली थंय लोवे आनी चिवे उपजतले. तांतल्यान सगळें बदलतलें. तुमी वाचून काड, सगळें बदलतलें. कोले आसले कोले जावन उरचे नात. सगळें हाच्या पयलीं तुमी आयकलां वय मू हरयपुटी तुमी आयकतात. आदल्या हप्त्यान तुमी आयकलें कोण कोण ल्हान भुरगें सरपाच्या बिळांत हात घालतले आनी कोण कोण वागट आनी गाय सांगात आसतली. म्हळ्यार आमचो स्वभाव बदलतलो. आनी स्वभाव बदलतना आतां सगळें सांगूंक वेळ पावसा ना. हेच्या शुभ वर्तमानाक आमी या. हें सकड जेजून करून दाखयलां म्हणटा. हेच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता हें सकड जेजू आयिल्ल्या वरवीं तांणी करून दाखयलां. आतांय करता. काल आज सदांच सर्वदां तोच वय की न्ही, तो बदलता. तर त्या जाळा केला तर जेजू आज करूंक शकता की ना. तुजें सगळें जिवीत आज तो बदलूंक शकता. माथ्यू वसवांजेला वचू 11:2-11 मॅथ्यू 11:2-11. स्नान जातार जुवांव धाडिल्ले दूत. पूण जुवांव कितें करता दुबाव? जुवांवूच न्ही बाप्तीन दिल्लो जेजूक. ताणेंच म्हणलें न्ही गी ताज्या पांयाच्या वाहनाचो कट सोडोंक सयत. हांगा कित्याक दुबावता? हांगा कित्याक दुबावता? तो खंय आसा आतां? बंदत आसा. ताणें केल्लो वावर ताका आतां सारकें समजूंक जाय. हांवें केल्ली वाट तयार केल्ली वाट निजाकी तयार जाल्या गी. वो येवचो आसा तो आयला गी. तो आयिल्लो कित्याक? मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा शुभ वर्तमान म्हज्या दुताक हांव धाडटलो. तो कितें तो तुमच्या फुडल्यान हांव धाडटा. तो तुज्या येण्याक तुजी वाट. आतां वय तो आयला अरण्यांत. ताणेंच बोब मारली म्हणून कितें म्हणलें? सोम्याची एक वाट तयार करा ताज्या येण्याचो रस्तो. आतां ताणें बोब मारल्या उपरांत येवचो आसलो वत्तुकी नेंगी म्हणलें समजोवच्या खातीर न्ही. ताणें केल्लो वावर आतां तो बंदेंत आसा. ताणें ताका ताज्या येण्याक तयार केल्या गिना गे म्हण ताजो वावर ताणें केला गिना म्हण ताका कळजे. तेदा मात देखून तो बंदेंत आसो न्ही. म्हजो वावर त्या उद्देशा खातीर म्हाका धाडिल्लो. त्या उद्देशान हांव जियेलां ताजी वाट हांवें तयार केल्या म्हूण ताणें समजोवच्या खातीर. देखून मागीर जेजू म्हणटा न्ही ताजे विशयी कितें म्हणटा आयका. तवळ क्रिस्ताच्या कृत्या विशयांतली खबर बंदेंत आसलेल्या जुवांवच्या कानांत पडली आसता ताणें आपल्या शिसांगतान जेजू लागीं अशें विचारूंक लायलें, येवचो आसा तो तुंच वा आमी आनी एकल्याची वाट पळय जाय. कित्याक तो धाडटा ह्या ताज्या दुतांक? येवचो आसा तो सुगी ह्या. आतां ताज्या पयलींची वळ कितें सांगता? ताज्या कानांत पडला. कितें पडला? जेजूच्या कृत्या विशयांतली खबर ताज्या कानांत. ताणें खुद्द पळोवंक तो बंदेंत आसा वय मू खाली खबर. पूण आतां वचून पळया. येवचो आसा तोच सुगी म्हणून तुमच्या दोळ्यांनी पळोवन खाली खबर मात ताणें आयकल्या. ताज्या दुतांक तो धाडटा वचून पळया म्हणटना ते जेजू अशें ताणें जेजू कितें सांगता तांकां? जेजून तांकां जाप दिली पाटी वसा आनी तुमीच आयकला आनी पळयला ते जुवांवक सांगा. जुवांवन खाली पळयल्लें मात. जुवां बाबतींत सॉरी आयकल्लें मात. पूण ताजे शीस कितें करतात? आयकतात मात न्ही, पळयतात. देखून निमाणें तुमी आयकलां न्ही जुवांव जेजूच्या शिसान जुवांवन पळयलें. जें कितें आमी आयकल्लें, जें कितें आमी पळयल्लें, आमच्या हातांनी आपडलें. पळया न्ही गे आतां चड हें आसा की ना, वेट आसा की ना? आयकल्ल्या वरवीं पळोवन आयकून पळोवन तांचो चड अनमोग आसा की ना? आतां आयकल्लें मात न्ही, पळयलें मात न्ही, आपडलें. आतां तोमासान कितें केलें? पयलें ताणें तो नातल्या वेळार जेजू आयिल्लो. जेजू आयला म्हूण ताणें आयकल्लें वय मू. पूण दुसरे फावटी कितें केलें? जेजू आयिल्लो ताणें आयकलो मात्र जेजू ताळो आयकलो मात्र जेजूक ताणें पळयलें मात्र ताज्या बोटांनी हातांनी हाड तुजें बोट घाल म्हज्या गायांत, हाड तुजो हात घाल म्हज्या. ते धाल तो कितें म्हणटा? पळया.
पळ्या भावार्थ देखून सबारपटी कितें करता आमी हांगा आमी आयकोन बसता आमकां ती खात्री ना तोमासाक आसली खात्री ह्या जुवांक जेच्या शिसाक आसली खात्री आमकां येजे भाव भयणीनो त्या जाणां मात्र आमी सोमेच्या एकवटान थिर रावता घट रावता आमच्या भावार्थांत आमी सदां काळ त्या भावार्था साक्ष दिवंक शकता देखून तांकां जेजू कितें म्हणटा ताच्या शिसांक वसा कितें तुमी आयकलां कितें तुमी पळयलां ताका सांगा कुर्डे पळयतात तोंटे चलतात कोटकार नितळ जातात केप्पे आयकतात मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट जाता म्हजे विशान जा स्वभावार्थ दंडळना तो बागी सगळो सारांशान तूं आसा आतां कुर्ड्यांक दिश्ट मेळ्ळे म्हणून तोंटे आसले चलोंक कॅन्सर पिडा गुण जाली म्हणून आनी कोणी आसलो मरणाच्या तनीर आसलो तो वांचलो म्हणून काल एका जापां पळोवन गेल्यार जायना भाव भयणीनो म्हजे विशान जा स्वभावार्थ दंडळना कोणाचो भावार्थ दंडळना तो बागी तुमकां सऱ्या जागी अद्भुतान जागी भावार्थ जाय तुजो भावार्थ जेजू थंय घट कर तेर कर आनी अद्भुतां विचित्रां अजाप आपापीच जातात पूण जायतो लोक संवसारांत जेजू तशें येता कित्याक कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बळ तो मन्यांक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो मन्यांक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो धांवन येया रे जेजू को मेळोंक बेगीन येया धांवन येया रे बेगीन येया रे जेजू को मेळोंक बेगीन येया गळाय नाका गळाय मेळोंक गळाय नाका जेजू को आज हे सगळे देवाचे उतर आयकून यें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें तीर जायचें घट जायचें कितें तें परतन वाचती वळ म्हजे विशांत म्हणजे जेजू विशांत जासो भावार्थ दंडळना तो भागी ह्या भावार्थांत आमी आनीकी घट जायचे तेर जायचे सदां काळ ह्या भावार्थांत आमी जियेस उरलें पराय तुमकां मुख्य न्ही भावार्थ मुख्य मुखार एक जुआंवचे शिस पाटकन गेल्लेस जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुआं विशांत उलोवंक लागलो तुमी कितें पळोवंक म्हूण अरण्याक गेल्ल्यात वाऱ्याक दोलसो चिवो गाय न्हय कितें पळोवंक गेल्ल्यात नाजूक वस्तुरां न्हेसलोलो मनीस गाय नाजूक वस्तुरां न्हेसतात ते रावळेरांनी पळोवंक मेळटात लोकांक ते सारता तुमी अरण्याक गेल्ल्यात अरण्यांतलो ताळो बोब मारतालो वय मू लोक हरी ताचे तशें येतालो आनी ताच्या हातांत कितें घेतालो उदकाचो स्नान घेतालो वय की न्ही आतां जेजू हांकां ह्या लोकांक विचारता अरण्याक तुमी गेल्ल्यात कित्याक गेल्ल्यात उद्देश कितें अरण्यांत जुआं बाप्तिस्तान अरण्यांत बोब मारचो उद्देश कितें सोम्याची वाट तयार करा ताच्या येण्याक रस्ते ह्या लोकांनी तें करूंक ना देखून तूं जेजू विचारता तांकां तुमी अरण्याक गेल्ल्या कित्याक कालें पळोवंक गेल्ल्यात कोणा पळोवंक गेल्ल्यात कितें पळोवंक गेल्ल्यात आतां एका कितें तर तुमी पळोवंक गेल्ल्यात एक प्रवादी वय हांव तुमकां सांगता प्रवाद्या प्रास वर्त्या जुआं बाप्तिस्त प्रवाद्या प्रास वर्तो प्रवादी ताचेच विशयान पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा ताका धाडलेलो कित्याक पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा जेजूची वाट तयार करूंक धाडलेलो तो देखून ह्या लोकांक तें गरजेचें ताणें जें कितें सांगलां जाची कोणाची वाट तुमी तयार करचे म्हणून ताका ते वळखूंक ना वो लोक कोणाक वळखाचे तांणी आयकाचे जुआं बाप्तिस्ताक वळखाचे कोणाक देखून तुमी आयकाचे म्हाका वळखाचे कोणाक ह्या भावांक तुमी आयकाचे वळखाचे कोणाक बरें सांगतात पण वळखनात आयका कोणाय की आयका सेवकांक पूण वळखा लोक तांकां वळखनातलो जेजूक आयकलां ताणें सांगलें कोणा विशयांत वाट तयार करा म्हणली कोणा विशयांत कोणाच्या येण्याक वाट तयार करा म्हणली देखून तांकां सारकें सांगलां
कितें बरयल्लें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा पळय. म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा. फुडल्यान धाडटा. तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो. देखून हांगा कोणायकी तुमी आयकता जाल्यार खंयच्या सेवाकाक तुमी आयकता जाल्यार त्या सेवाकाक सरस्वरान धाडला या जेजून धाडला तुमी ताजी वाट तयार करच्या खातीर. कोणाची वाट? तांणी तुमचे ते येवन बिडार करच्या खातीर तुमी ताजे सवय ताजे एकवटान रावच्या खातीर. हें आनी कितें जावं ना तर वडोल कितें आमी आयकलें पयल्या वचपान तसलो परिणाम कितें म्हणटा ते प्रतिफळ तुमकां मेळना. आमी तशेंच व्हरता. जेजू आयला तर मरी मगदलेनाच्या जिवितान जेजू आयलो वय मग कितें जालें? ती तशीच उरली की बदलली? जाकेवाच्या जिवितान जेजू आयलो तसोच उरलो की बदललो? या शिसांच्या माश्लिदाच्या मोगरांच्या जिवितान जेजू आयलो तांची परिस्थिती तशीच उरली की बदलली? त्याच प्रमाणे जेन्ना जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत येता आमची परिस्थिती तशीच उरता की बदलता? कित्याक आनीक बदलोंक ना म्हणल्यार आमकां असं विचारूंक जाय. आमी आयकलां मात वळखोंक ना. खाली आयकोंक वचून आयकतात. देखून ताच्या पयलीं आमी आयकलां न्ही की जाकोबाच्या पत्रां वचोन 1:22 देवाचें उतर आयकल्यार मात पावना. कितें म्हणटा देव जाकोब? देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावा. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीसय. त्या उतराप्रमाणे करीचे जाल्यार ताका ताजी वाट तयार करची, ताज्या येण्याची वाट तयार करची. ताका येवन तुजे थंय येवन बिडार करूंक तुवें तुकाच तयार करीचय. आतां कितें आतां 11वी ओळ वास आतां. सत्य हांव तुमकां सांगता मनीस जावन जल्मल्ल्या मध्ये स्नान जाता जुवां प्रास वर्तो दुसरो. देखून हांगा संवसारांत मनीस जावन जियेल्ल्या पैकी वर्तो कोण जावन आसा? संवसारांत जियेल्ल्या मनशाक जेजू सांगता स्नान दातार जुवां प्रास वर्तो कोणी ना. संवसाराक ताणें त्याग केलो, संवसाराच्या सुखाक ताणें त्याग केलो. देखून तो वडोल तें कंतार हांवें गायलें. आवय बापायक तो आवयच्या कुसव्यांत आवयच्या बगलेंत या बापायच्या कुशीन बसूंक ना. ह्या शहरांत तो रावंक ना. उरले जावं प्रवादी रायांच्या रावळेरांत आसले. वो एकलोच मात प्रवाद्यां प्रास व्हडलो प्रवादी तो खंयच्या रावळेरांत नातल्लो, अरण्यांत आसलो. देखून जेजू म्हणटा सर्वां प्रास श्रेश्ठ तो. पूण ते हांगा संवसारांत आतां देवाक मानवाल्लो जावन देवाची जेजूची वाट तयार केल्लो जावन पूण मुखली वळायका तरी पूण सर्गीच्या राज्यान कनिश्ठ आसलोलो सयत ताचे प्रास वर्तो. जुवां बाप्तिसाचे उतार आयकून जेजूक तुवें स्विकार करून तूं सर्गा पावलाय तर सर्गीच्या राज्यांत कोण हांगा संवसारांत आसतना ताकाच ताणें कनिश्ठ म्हळ्यार खालतो कन्न ल्हान भुरग्यां बरी जियेलो तो सर्गीच्या राज्यांत ताचे जुवां प्रास वर्तो जाता. देखून जेजू हांगा कितें सांगता जावं पुरो जुवां बाप्तिसा वयर दवरता पूण हांगा गरजेचें कितें ताजें उतार आयकून तें उतार पाळून तुवें कनी वचून पावा जाय. वडल भावान सांगलें न्ही हांगा तुका मोबायल जाय, हांगा तुका पाट्यो जाय, हांगा तुका पिवंक जाय, हांगा तुका न्हेसोंक जाय आनी पुराय हांगा कर न तुका मागणें करूंक नाका, उतार वाचूंक नाका, तुका हांगा जेसो मोग करूंक नाका, सेवा करूंक नाका आनी खंय चुकोन थंय पावल्यार रे तुका बोर जाता म्हणून थंय बरें सांगलें ताणें. कंडिशन बोर जातालें तुमी पावल्यार थंय खंय चुकोन तुमी वयर पावल्यार थंय तुमकां कितें सोदतल्यात तुमी मोबायल सोदतल्यात, थंय कितें सोदतल्यात कुंडली सोदतल्यात, स्टव सोदतल्यात आनी कालें रांदूंक सोदतल्यात आनी कालें शिंदूंक सोदतल्यात. बरें सांगलें. पूण हांगा हांवें जायते सांगलां हांगा आमी गायता तर, हांगा आमी उदकान घालता तर, हांगा आमी स्तुती करता तर, हांगा आमी आराधन करता तर, हांगा जायतो वेळ आमी सांगता म्हणून ताची स्तुती करून आराधन करून ताका अर्चून नांव वाडोवन ताची सेवा करता जाल्यार तें येता आमकां तें आसलें सांगता आमी पळय आमी सर्वतले हांव तांचे सांगत आमी मेळटले हांव तांचे सांगत हांव एका कंतारान गेलो उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां संगी देवाक हांव मेळटलो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां संगी देवाक हांव जसो स्तुती हांव करतलो सर्वां मुखार जय जय हांव म्हणटलो. आंजा सवे स्तुती हांव करतलो
सर्वामुख जय जय हांव म्हणटलो हांव मागतलो ताळयो पेटतलो हांव मागतलो ताळयो पेटतलो होडवीक ताची सगळ्यान हांव गाजतलो होडवीक ताची सगळ्यान आमकां सिलेज जातलें प्रॅक्टिसाची गरज ना कोणी शिकोवची गरज ना आपापीच स्पॉन्टेनियसली आमी कितें करतले तांकां सांगाता घेवन तांचे सांगता आमी आराधन कर बापा म्हणून आराधन करता स्तुती कर म्हणून स्तुती करता वंदिता वर्णिता म्हणून वर्णिता नाका की तुमकां वय मू तरी कितें गरजेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया जाकोब कितें सांगता अवस्वर 5 आनी वोळ 7 न्हू 10 पर्यंत सोसणीकाय आनी मागणी हें गरजेचें कशें आमी घर नितळ करता सकाळीं करता सांजेर करता आनी कितले फावटी आमी पळय आमची कुडी नितळ दवरता भायर गेले म्हणटा भितर येता कशी आमी बरें धुता आनी भितर येता तशी कशी न्ही सोसणीकाय आमी करता न्ही गी जाय जाय करता बलात्कारान गी कोणें सांगला म्हणून गी गरजे प्रमाणे गी करचें पडटा मू तर हांगाय त्याच प्रमाणे सोसणीकायेन मागणें करन आमी या त्या कितें म्हणटात ताणें बसयल्या त्या महिमेक त्या काय म्हणटात त्या सिंहासनाक या ताज्या त्या कुरोवाक या ताज्या किरीटाक त्या मुकुटाक आमकां आमी तयार करूंक आसा देखून कितें म्हणटा जाकोब आयका आतां भावा भयणीनो सोमी येता पर्यंत सोसणीक जाया देखून ह्या वडोली उल्लेख केलो भावान त्या बुधनांतल्या 5 देड्यां बरी जायनाकात देखून हांगा मागण्यांत आसले आमी देवाचे उतर आयकून आसले आमी येत्त जेवचे एकवटांत आसले आमी केदाळे तयार वय मू सो मी केदाळ आयल्या रे काल बाबा आनी सांगून या म्हाता आसन म्हज्या फाटल्यान दार हांव उक्तें दवरता हांवें खंय एक कादळ हांव भायर येवंक ना जाल्यार नळे काडा आनी देवा आनी फाटल्यान कालें दार कीळ घालना हांव भितरल्यान उक्तें करा हांव सांगी गेला हांगे म्हणून पळया म्हणून आयकून घाल तुमी आसतल्यात मात दिसता म्हळ्यार अर्थ कितें तो केदाळे त्या प्रमाणे समेचे एकवटांत आसलें आमकां केदाळे तर आमी वर्सां मेचची गरज ना ताका 60 मेळ्ळी हाका 70 मेळ्ळी हाका 80 मेळ्ळी ताका 90 मेळ्ळी हाजी सेंच्युरी जाली नाका ते सोम्याक राखा नासतनाच पोशा सेंच्युरी मारून गेल्यात तूं 75चेर खेळटां केदाळ आयल्या रे केदाळ आवट जावंक तयार सेंच्युरी मारची आशात ना आयका देखून पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता आतां तुमकां अर्थ समजत आहे आतां कितेंय आमी बेळें करीचे जाल्यार पयलो पावस आमी राखून रावता ना आतां बेळें केल्ल्या उपरांत तें बेळें लुहाचें जाल्यार निमाणो पावस केदाळ येवन रावता म्हण आमी राखता ना त्याच प्रमाणे हय पयल्या पावसाक आनी निमाण्या पावसाक कशें एक शेतकार राखता तशें पयले सोनी अक्रेसो पावस येसर तो सोसणीकायेन राखून रावता वय मागीर तो कितें म्हणटा तें बेळें लुवंक तो हात घालता तुमी तशींच सोसणीक जाय आनी तुमच्या काळजान धैर्य जाय हय समेच थंय आसा जाल्यार धैर्य भियेनात वडो आयकल्या म्हूण भिवकर ह्या काळजाच्याक धैर्य सांगा म्हूण आयकोन हय भियेनाकात म्हूण धैर्य सांगा कित्याक सोम्याचे येणें लागीं पावला भावा भयणीनो एकामेकाचेर अपराध मांडी नाका देखून सोम्याचे एकवटांत आसा जाल्यार सोम्याचे येण्याक तूं तयार आसा जाल्यार खंडीत जावन आमी कितें म्हणटात पाता करूंक वचना केल्यार कितें जाता सोम्या सांगता वचून जाता परतून आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा म्हूण सांगून आमी पातकांत पडल्यार सोमी अवचित आयलो म्हणजे त्या आमकां ताचे सांगत वचून जाता पाताक करन देखून अर्थ कितें खंयच्या घडये तो येता म्हणून आमी नांव देखून सोसणीकायेन आमी अशें जियेज की हांवें काल सांगलें म्हणजे शिकोवण्यांत मारया गोरेते बरी चिंत बांद सयत चिंतनानी सयत पाताक करी नाका म्हणून ताजी आवय सांगतली म्हणून त्या प्रमाणे आमी तयार आसाचे कित्याक वडोल शिकोवन सुरू करतानाच म्हणलें कितें मेळ्ळें म्हणलें या अशुद्ध म्हणलें खंयचेंच ते उडा म्हणच्या बुकांत अवसर 21 वोळ 27 वास बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 27 पूण बश्ट जाल्लें कितेंच तूं प्रवेश जावचें ना देखून आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा म्हणून चिंतनांनी आमकां आमी बश्ट केला तर ह्या उतरांनी बश्ट केला तर आमच्या करण्यांनी बश्ट केला तर आमच्या पत्की सैबा वरवीं आमी केल्ल्या पत्का वरवीं आमकां आमी बश्ट केला तर खंयचेंच
पूण बश्ट जाल्ले कितेंच तांतो प्रवेश वरेता सांगाता त्यो 5 देडयो भितर गेल्ल्या बरी आमचे पाताक येवन मेळ्ळे कान अशुद्धपण कान येवन आमकां भितर वचूंक जावचें ना देखून भाव भयणीनो देवाच्या उतरा वरीच आमी नितळ जाल्या सवरून भेंडून आमकां नितळ केलां पवित्र केलां भाग्यवंत केलां ह्याच भाग्यवंतपणांत ह्याच पवित्रपणांत सोम्याक मानवच्या रितीन जिवंक आमी खुशीवर मात न्ही नाही तो येवन दी ताच्या सांगाता वचोंक आमकांच आमी देव होय ती कृपा दिवनी मात्र न्ही त्या भावार्थांत आमकां दवरून दी आनी आमकां मेळिल्ल्या त्या उतराद्वारी सत्नाच्या जिवीत असो बरो असो भावटपातीन विश्वास दवरून जियोंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्यान तुमच्या बलिदान सरपददार देवा बापा मानता तसलं जावं म्हणून तुम्ही मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके शुभेच्छा दावाक सर्वीस पावस मानून सर्गींच्या भाव मोगळा बापा तुझ्या उतरा मुखांत आमची झिनी बदलून बऱ्या दारूंक आनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमकां समी तयार करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पदरण ससनाच्या देवा सर्व कळ्ळेनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय फातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कोड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसले मोरणाचे जैत व्हरून पुना जिवंत उकड्यापेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली देखून देवदूता आनी समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा संगीत तुका जय संगीत तुका जय संगीत तुका जय सर्वेस पोराचे नावी तुका जय ओ संगीत तुका जय ओ संगीत तुका जय
बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेन जुगुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जवान जाताच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसत समेत मनशां पसत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावट तो सगळं परगट होया. Jesus मेलो Jesus जीवन सारा Jesus सोम्या बापा जोच्या मरणासो ताच्या पुन्हा जीवनपणासो मी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोंडय सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कूड रगत सेवतेला आमकां समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव पर जेसो तुज्या भितर जेजू क्रिस्ता समेत सोडवून ना वळखल्या बावट आमचो बावट घट कतीर कर त्या सेकोटांत आमी जियेशें कर त्या उजवाडांत आमी चलाशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकलोत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता कामरे देवाची म्हाका सांगती बगेन दमदुतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी मागीर मंगोवंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्प्रा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांत्यार मरणांतले सहतेच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकारकाचे पिड्याशिड्यांतले सहतेच्या काळोखाच्या सक्तांतले तशेंच सरितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोलते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशा परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तुजे त्या राजवर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्टी आनी क्या साडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याक वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा दी ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली तुमी सर सुभागी सुमिया तुजे भितर येवचें म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळो आमेन. आवडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्व संगी देवा गाव मेळटलो सर्गीच्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्व संगी देवा गाव
आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो हांव उडतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो जेजूच्या त्या नांवाक हांव गायतलो बापाच्या त्या मानाकार दितलो जेजूच्या नांवाक हांव गायतलो बापाच्या त्या मानाकार दितलो हांव नाचतलो हांव खेळटलो हांव नाचतलो हांव खेळटलो हाल्लेलुया गायन म्हजें करतलो हाल्लेलुया गायन म्हजें करतलो हांव उडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो हांव उडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो सोबे स्तुती हांव करतलो सर्व मुखार जे हांव म्हणटलो सोबे स्तुती हांव करतलो सर्व मुखार जे हांव म्हणटलो हांव मागतलो ताळयो पेटतलो हांव मागतलो ताळयो पेटतलो वडविकाचे सगळे नांव गाजतलो वडविकाचे सगळे नांव गाजतलो हांव उडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो हांव उडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो सर्गीच्या त्या घरांत आसता त्या राजा सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो सर्गीच्या घरांत आसता राजा सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो हांव उडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो हांव उडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो प्रार्थुया बापा वर्तो संतोष आज आमकां सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्ते तुवें आमकां कळीत कर आज आरण्य जाल्लें तें आमचें जिवीत तुवें आज सफळ केलाय उल्हास भरीत केलाय वर्ते देण्यानी तुवें तें आज नेटयलाय ह्या फुडें आनी चड आनी चड उर्बेन आनी उमेदीन तुजी सेवा करूंक आनी सदांच तुज्या एकवटांत रावूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्याच तुजे पिता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर हांगासर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगासर येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वसोनी आत क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा